जे कडेन वोटींग चड आसा थंय मातसो वोटींग डिले जाता. अदरवायज हांव बाकीचे भितर इंटरियर गेलो जाल्यार वोटींग स्मुथली चालू आसा, एकदम बरें चालू आसा. आनी हे बाजारांतले बूथ म्हणले ते चड चड वोटांचे बूथ आसा, म्हणून ही लायन व्हडले कडेन आसा. कितें दिसता ओवरऑल सिच्युएशन कशें कितें आहा शिरोड्यान? शिरोडा मतदारसंघान, शिरोडा मतदारसंघात काँग्रेस जिखता हेतून मातूय दुबाव ना. कारण लोकांचो ट्रेंड जर पळयला, जे सायलंट वोट आसा ते काँग्रेसीक पडटले, हितून मातूय दुबाव ना. आमी लोक उलयतात, आमी पळयलां की महादेव नायक म्हणटा आनी खंयच खंय प्रचार असो खंयच हायलायट जालो ना, जावं प्रचार केल्लो दिसोकूच ना. आनी तरी आसतना तुमी काँग्रेस जिखता म्हणटा, कित्या वयल्यान? हांवें म्हाका तिकेट मेळून 21, म्हणजे फक्त प्रचाराक 21 दीस मेळ्ळे, तरी सुद्दां हावस टू हावस, घरोन घरां हांवें 70% कॅम्पेनींग केलें. ओके.